लिहून दिसकोता खूप फराक आहे देखून मग पिरा दिसता तो भिजून जा झाल्या रे तुकला कोणू दिसत त्याच्या नाच नाही को मायले तू जाणा आज तिळी सुरंगार लिहूनच बोलले हा हातात हणकून हडपात त्या मोजत केल्या त्या काम जोबो प्लास्टिकाचे आणि बुधवण काय तिने सुरगा होते आणि लिहून बोलल्या म्हणते फुटपाक जाईल तिने सुरगा हुटल्या रे तिने सुरंगा हुटल्या रे मार्गा वेळ ते निमणे हाडा फुटावून सूर जाते मागे मारूक मे कळ गावातल्या शाळा जुळपी मारूक मागे तयार जातो मारोक शाराक जुळून ये दोर या जुळून आमका ती तू किती आमगे सोबत फकत दूर वाटतो छे हातून लिओ कित्याक येईना येता गतो अजून तिका सुरंगा सुद्धा सारखी गोता आर्यन हो मॅम किती तू समजत तिथून तो मुख दो वायस तू तू हातार हडपी तू सगळ्याच्या हातार बहु दिसत त्याच्या गोठ हातावर हडले ही हाती हिना चोयना तू मुग्ध मातूश बरा हा कोता आता काय दिसाणू कोता का मुनीस होता साला हातीर मारपी पोटार मारपी न ते सल्यारी हातल्या एक सुन्ना धुडू त्याने कित्या दिलो नाही रे सांग रे कित्या दिलो नाही बर लिया हाटला सुन्ना दुडू त्याने हार आणले ते त्याच हातीर त्या हाडपा हातीर की तू देश एका हॉर्बाचेर काम चालला देखून तो बॅज यार हातीत कोण आणि माथ्यार काय ते नाम किती बहुत बता हे त्या हाडा फुटावून खूप दिस लागले एमा थोडे मुक्दमा म्हणून कोणी इच्छात तो असा हो ना देखून त्याने आमका एक धमकी दिली आम काम करपा एक वर्षो गॅस जाणवले तू एक दादूलो तुझी भकार कोणी होट मारले अरे आपणाक पुढे तुका फोस दिल मुक्ते के उपकार टोपी बाय बाय होय होय इनी सुरगा पेटेल बाय शाबास पुता इतू ओगत कित्या झालं माय आई दुबा नाका म्हणून सगळे जिस्ता जिस्त केलं माय ओय चित्ताने त्या भाषेत झाले हो ना लिओ फर्स्ट क्लास पास सुरीम करपी जातलो तू काय घे मनार गेला काय यो म्हाका एक सांग तू या सुरींग बोटला काम करतलो हो ना माय पायची आणि गावचे नाव तू वर काडटलो हो ना तू यान बोललो एक सुरींग फुटा म्हळ्यार ते आवाज आबाळा दा वाडे गाव तुझो आवाज पोचो ह्या कामात तू खुशाल जातो हो ना पयली बोलले तितकी सुरगा फुट्ट्या घालचो या फुटली बाय आली यो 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 ते सोय सुरींग बोलले का हटा गो कोण लोन बा बाय बाय सुरी बोलले त्याच खडपाची किती असतात बाय हात सोराय अरे हात सोराय का हडबा गो सुरींग बोला केसो बोले मोच्या तिथे कान निघून मन क्या दिसता पण तिने सुद्धा फुटल्या रे मागे ते गे हात लेकून मी ओपन ना मग बेटे आमचे गोगला घेतो मी देवा आता तू चंपा पाव माय माय हांव तांकां अजून कुशीक काडटा माय नाकलिओ जिवा वेळा हे नका माय तो सुरी फुटला तांकां सुरू जातलो माय मागे समजून हात माय वयचो माय तू किती इता उगे लिओ समा तू तेगे बापू हिंगास तू तेगे मोरडा चढून केस धाडलो मुजान किती करू जाता ना करू जाता वय, वय. आताच तेगे हाडलं पाण बसून धावत हांव धांवत बसून? लिओ का बाण केसो ना मारिया कोणे दापा ना मग बिरांग दिसवता मुगे किने वाईट बरे जाय तू तू काय किती वाईट बोट झाले उगत पण मुगे लिओ काय जाऊ पाहू ना तू झाड खाऊन आपल्या पती म्हणा को दाडीता होय. मारियान उचोड तयार हा म्हणा को सोडती नका मारियान दाखला तुझे तू गे थरक थापून गेल्या रे तू ते सरवर पठवलो चार भुरग्या बरोबर आज मुगे पाचवा भुरगो का मारला त्याला तमाट तुगे त्या देवा देवा उलो तुझे तू सोडून आणि कोणी लिओ बापू झाले झाले रे उठा म्हणून उठते डोळ्यां चौचून असलेलो रे जोड पती ठो तुझ्या डोळ्यात मारियान
लोकूय दिसना सगळो लुलू जाला काय जाऊन बरं काय जाऊन बरे बस बस मोठ्या देवानं तू सारवार केलं तो बोलला रगत होता रामा निघा चोड लागील तुमच्या पुताक लागून आज आम्ही वाटावलं खऱ्यानीच हे शाळा वटेन आमरे भया आपूण आनी स्पेशल मारपाक भायर सोडलेले दिसता पळय तुझे हांव जुजे या मारयान तो मुगे त्याची ओळख आनी आम्ही जन्मभर विसरपाचे ना तर सांगतालो कितें जाण जुजे. जुजे बघ मनीस आड वाटेन वचू ना जाल्यार सरळ वाटे वचू अखेर सगळी वाटो ह्यो मरणाच्या दारार वचून सोंपता त्या तुमका नेव जल्म दिला पूण त्या आर्ग दिया पण तुझ्या आमरेचेर मरना खबर कम नाका आमकां नेवो दिवन जल्म दिलो जाय जाल्यार तो तुमचे पुतान लिवोन आर्ग दिवपाक जाय लिवो कितें लिवो थोडे उलोवपी म्हणून म्हणलें म्हाका तुमगे एक जबाब बरें लागलें कितें तें तुम्ही देवा तेजे तरेन चिंतताय तें बरें म्हणल्यार मनशा जल्मा घालता मनीस और गा देवा कित्याक पूण म्हाका तुमगे जबाब बरें लागलें हांव सोदमतालो एक चिंतपी संवसारांतलो एकलो मनीस काय पूण ना तुमी तिगाय तेतलेच चिंतनाची आहा केन्ना केन्ना लिवोकूय मोगे चिंतो मानता पूण हे मायगे दोपावणे लागून तूं मनार घेयना बरें तर लिवो पाय एश केस चल पाय कितें जालें तो तिसरो सुरींग फुटलो असना अरे वय मुले उगडासूं ना आसोच म्हाका तिगांचो हार जाप म्हूण पाय तो तिसरो सुरींग फुटलो जाल्यार त्या मार्गा वयले कोण केशाय कुशी सोडपा ना देवा आमगे कपलाचे आसून दिवला मारेन बाय कसलो रडपाक शा लागले ही आमगे एक नशिबाची काणी आहा सांगा तरी आमच्यानी कितें मदत करूंक जाता जाल्यार पळोवया हय तितल्याच तुमच्या उपकाराची फेड जातली तुम्ही आमचेर कसो उपकार करून पावतले तुमची डिफिकल्टी तरी कळून दी ते हडप तुमकां फोडपा जाय तूं तो घोड वराय ते शेणे वराय ती पारळी फोड्याचे हडप ती घास वराय कुणकुण माराय कानुल्यान मास्ती काडाय आनी तेतून सुरींग वराय आनी सामको तोस करून उडया त्या हडपाचो म्हाका मेले ते व्हडले हडप पयस व्हरप पूण हे आमच्या नशिबातले व्हडले हडप सासणाचे ना जावन मागीर मारूंक नाको गांवांतल्यान शाराक तुळपी मारूंक मागीर तयार जातालो गांवच्या लोकांक नेव उसराक चोवपाक मेळटालो आनी आमच्या नशिबात उसराची 2 पिळां पेटतली तुम्ही जाणाय तुमी त्या सुरींग फुटान म्हणून आमच्या मुक्तमान आमच्या फाटल्या सुन्नाचो एक पान सोडून लेगीत दिलो ना कॅश कॅश दिवपाचे न्ही आमी कॅश कितें उरपाचें हे हातोर न्ही कुणें आहाय न्हू उलय उलय उपकार करता हडो फोडटाय उपकार करता कोचात पडली लिवोक सुरींग भरपाक कोण ना हय पयल्यो सुरींग भरपे हातोन गाडी देखून हाताक जासोवचें पडटा तुगे पाय कोणे सामकें जमना चिबेक हात नाही म्हणून कॅशाय कॅश वळना काम मारया हांव जाणा लिओ सुरींग भरपी जावप तुका मानवो ना देखून तूं लिओच्या चाटीर चाट मारता पूण लिओ एक कापासदार हांव जाणा लिओ फर्स्ट क्लास फर्स्ट सुरींग भरपी जातालो पाय पूण ते तिसरे सुरींग कॅच फुटले ना कुठेल रे केन्ना कळा करून तशें नशीब उगडटा तशेंच केन्ना कळा करून सुरी फुटता पाय आयज म्हाका खूब वायट दिसता म्हज्या हाताक अभ्यास येयले माय म्हणटात तेच खरें मागीर स्वत मान्य काय तूं हांव सांगत तें हाय अभ्यासानूच मनीस फुडले जंय जोडपाक गोड जाता घडये तो तिसरो सुरींग फुटतय आमी हिंगा रावन वाट चोवया रातभर हिंगा बसून रावतेलो
आणि राती हातो कितें हातो उलयलें उतरात तुगे थोडा हातोर रावया गो कितें जाता तें चोवया इतू बेगीन धांव खंय वचपा आहा तेका आमगे सासणां गोड बी एक दिसाची खोपली ती आनी वाट जेवंक वगत जाल्यार तो बस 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 तूं हिंगा बस तूं बस बस हांव हिंगा बसता बस उगडा आसूं ना आतां तुमचें कितें करपाचें एचय तुमकां वगत आहा जाल्यार तुमी आमच्या बरा बसा ना तर तुमी लागाय तुमच्या आटेकू आं ते सुरेंग बोले त्या हडपाक हो मात वचनाकाय ना तर आमगे लिवोक दुसऱ्या दोपार होडून घेवचें पडटलें ना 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 आता आम्ही तसली पिशेपणां करिना तसली